बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोत सोत मानता मानता देवा, देवा, सोत सोत पदवीदार पदवीदार बापा, बापा, संसार सरकार आणि आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबेत संभवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें पोट सोंसले, ताका कुर्सा चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोत पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. महिमा बापा उताक आनी पवित्र आत्म्या तसो आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या तसो आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो एक रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता, तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां तारणेर पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूक कोर पातकां
Pagos Menin Jesus. Sa aton otsorenzo milagrinzo. Kakut Kor Pagos Menin Jesus. Sa aton otsorenzo milagrinzo. Kakut Kor Pagos Menin Jesus. Sa aton otsorenzo milagrinzo. Kakut Kor Pagos Menin Jesus. May mapapabuttak ani पवितात्म्या आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. आमचे बाप्पा सरकींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो एकराय जायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिताव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. Kakut kor patkam bogos minin Jesu. महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या. आदि आणि सदा सदा काल आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. सातातोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मिनीन जेसू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. मागणें. नमान तुका सांत आंतोन, तूं वर्तुताय फूल निर्मल्याचे आनी उनोद क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटेकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोडव्याक आनी कुशाल बरी जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन भोव कालतेपण काकलूत आनी मिलाग्री करचें देणें. व्हडा बोरव्याशान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळा पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलोलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना. एक कोंतीक सांपळल्यांच्या आदाराक तूं ओळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता. आमेन. On the evening of January the 6th, 1981, we friars in procession brought to the Basilica Friary the coffin, or better, the two coffins, one inside the other, that contain St. Anthony's mortal remains. The candle flames
the scent of the incense, the singing first of the Te Deum and then of the Magnificat transported us back to the time when Anthony was still alive. This was clear above all by the emotion etched in the faces of all of us present, because we felt deeply that Anthony was walking beside us. This moment, unfortunately, didn't last long, because after the short journey along this cloister, the remains were taken to the so-called Bishop's Hall. St. Anthony's mortal remains were laid on a large table specially prepared in this room before the members of the Pontifical Commission. Here, the two other red silk bundles found inside the smaller coffin were also opened. One contained organic matter which time reduced to ash, while the other his Franciscan habit. Of course, the jawbone and the left forearm were missing from the skeleton because, as we have seen, they had been removed by St. Bonaventure during the first recognition in 1263. From this moment till the end of January, the saint's body remained in this room and was carefully examined and rearranged by a team of anatomists and pathologists from the universities of Padua and Pisa. With intense work, several examinations were completed, and these have enabled us to gain a better understanding of our saint. It was soon clear that all the bones belonged to the same person, and that the jawbone preserved in the reliquary of the chin in the Chapel of the Relics matched perfectly with the skull found in the coffin. The scientists, however, were struck by something really odd. To their amazement, parts of the vocal apparatus were still preserved and were recognizable after almost 800 years. These were the vocal cords and the hyoid bones, Adam's apple, in the larynx region. This discovery led them to think that the whole vocal system was still intact when St. Bonaventure discovered St. Anthony's incorrupt tongue in 1263. Given the extraordinary nature of this finding, it was decided to place these precious relics in a new reliquary, and an artist from Treviso, Carlo Bagliana, was asked to create it. And so here we are once again in the Chapel of Relics in front of Carlo Bagliana's 1981 reliquary containing the saint's vocal apparatus. As you can see, the reliquary in silver and gold is in the form of a book, and at the corners are the symbols of the four evangelists. From the pages of the book, a flame emerges, in the center of which there is a crystal sphere containing the relics. As we know, the relics comprise the hyoid bone and two vocal cords. The reliquary thus presents itself as a hymn to the great gift of speech that Anthony had received from God. The Franciscan friar who wrote the saint's first biography, De Assidua, attested to the fact that the saints really knew how to speak to people. He tells us that when Anthony preached, the crowd remained in total silence, and even though the multitude could reach 3,000 people, you could hear a pin drop. Shopkeepers, eager to listen to him, did not even open their shops, and women, in the ardor of their devotion, brought with them scissors and then tried to cut off a piece of his Franciscan habit as a relic. On September the 12th, 1982, on the occasion of his pastoral visit to the city of Padua, St. John Paul II prayed long before the relics of St. Anthony, and during the homily at the solemn Mass he celebrated at the Basilica, he said, his preaching was not a declamation or limited to a vague exhortation to lead a good life. He really intended to proclaim the gospel, knowing that Christ's words possessed a force that penetrated listeners. Let us therefore gather in prayer before these relics that unite us to St. Anthony.
dear St. Anthony. You who dedicated your whole life to the salvation of Christians and to the return of unbelievers to God, help those dear to us to rediscover lost faith and return to the joy of friendship with God. Amen. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकांय दिवं. आनी माई मोगाचो येवकार ही आयचे मिसाचे भेटेन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या लिबेरेता बारेटो तिच्या पयल्या वर्साचो उगडास करून तशेंच दुसरें तेसो आमी भेटयता सोंपून गेल्ले मारिया आतोनेता वेल्ली फेर्नांडीस हिच्या आत्म्या पासून देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत मागुया. आयज आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. आल्विया नोरा फेर्नांडीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. तशेंच लुएला रॉड्रिगीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. खेरीत भाशेन देवाक दिनवासतात सँड्रा आनी मार्क डिकुन्या तशेंच ब्लाशा आपणाक कोवीड पिडेंतली बरी केली देखून तांचे भाशेन आनीकूय जायतीं जाणां आसतलीं जीं कोवीड पिडेंतली बरी जाल्यांत आनी देवाक दिनवासतात. तांची सगल्यांची दिनवासणेची मागणी आयज आमी देवाक उबारुया. आग्नेलो वाज आपणा पासत बरी भलायकी पासत मागूंक लायता ताचे पासत मागुया. देवान ताका पेकोवणेचो हात लावंक आनी हेर सगलीं जीं कोण बरीं नात तांचो सगल्यांचो उगडास करुया. तांकां सगल्यांक भोव पवित्र काळजाचे घोटायेन पेकोवणी फावो जावंक मागुया. जीं कोण बरीं नात हॉस्पिटलांनी जीं सेवा करतात दोतोर नर्सी आनी हेर वॉलंटियर्स तांचेर सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमच्या सरकारा पासत मागुया आनीक आमकां सगल्यांक देवाचो मोग दी म्हूण इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तिच्या भाव भयणीनो आयज पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब मनयता. जेजूचें काळीज मोगाचें काळीज. जेजूचें काळीज आमकां सगल्यांक नव्या मार्गार व्हरता. देवाकारगां दिवया ह्या इतल्या व्हड मोगा पासत. तेच बरोबर ह्या मोगाचेर वो जेजूच्या काळजाचे ह्या मोगाचेर आमी जायते पावटी कडेन आड गेल्या वो ताचे बरोबर आमी फावो तो सहकार दिवंक ना. असलें आमच्या चुकीचें भोव करून मोगाचेर आड आमी केल्ल्या पातकाचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो बोवडो अपराध.
ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दोबाजीक परबे दिसा तुज्या प्रितीवन पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदिता आनी ताच्या अप्रिमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता. हे सदां वावती झरींतलें देवीक जिवीत
आनी तातूंत आटापलोली कुरपेची सुबां देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनाक. आमेन. ओजियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्रायमाक चलूंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं. तोरी हांव ताचो परामोस करता म्हूण ताणें ओळखूंक ना. काकुतीचे दोरांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडलीं. भुरग्याक कोण आपल्या पोल्याशी घेवन वेंगयता तशें हांवें तांकां वेंगयलीं आनी ओडो घालून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें कालीज म्हजेच भितर परतोता हें चिंतून सगलो म्हजो जीव कांपता. म्हजो राग हांव ताचेर काडचो ना. एफ्रायमाचें हांव आनीक निसंतोण करचो ना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मोदें हांव एकलोच पवीत आनी निसंतोण करूंक म्हाका खुशी ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गायन करून जातलो. सोर्फोनीच्या सोरींतले संतोसान आमी उदक काडटल्या. सोर्फोनीच्या सोरींतले संतोसान आमी उदक काडटल्या. खरेंच देव म्हजो तारूक हांव पातयेवन रावता, म्हाका पिरांत ना, कित्याक सोर्वेस्पोर मोचें पोर. ताचें किर्तन गायता तोच म्हजो सोडवोनार. सोडवणीच्या सोरींतले संतोसान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. सोडवणीच्या सोरींतले संतोसान आमी उदक काडटल्या. सोर्वेस्पोराक 3 वासात व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताची कोर्ती कर्तुत्वा. ताचे श्रेष्ठ व्हडतें नांव सगले कडेन परगट करात. सोर्फोनीच्या सोरींतले संतोसान आमी उदक काडटल्या. सोर्वेस्पोराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विस्मिता. शेकान शेक प्रितुमेचेर तीं कळयात कासुयात. सियोनांत रावतल्यांनो गितां गायना करात, आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सभा. सोर्फोनीच्या सोरींतले संतोसान आमी उदक काडटल्या. बागेवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान पवित्र केल्ल्या मोदें
सगल्यावून ल्हान तो हांव. तरी आसतना ठाव नासलोली क्रिस्ताची दौलत पोरगोटचे देणे देवान म्हाका फावो केला आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सोबे माजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां. सोर रचणारा देवान हो गूट काळांच्या ओरंबाक तावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलोलो. ह्याच खातीर की देवाची ओगोणीत जाणवाय फकत आमकां पवित्र सोबे वरवीं सर्गींच्या पददानांक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या सोवें देवान सासणाक तावन येवजिलोली मांडावळ. ताचे सोवें ताचेर बावार्थ दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सोरूंक आमकां धीर मेळटा. ह्या खातीर जाचे तावन स्वर्गार आनी संवसारांत सगळे बापूयपण उपसता त्या बापा मुखार हांव दिंबी मोडटां. तोच बाप आपले मोहिमेच्या भांडारांतले काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमी ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या अंतस्करणांत पर्यान रिगतल्या बळान गोटायेन वाडत वेची आनी क्रिस्तान तुमच्या काळजांनी भावार्था वरवीं ठिकाण करचें. हे पोरी तुमची बुन्याद आनी पाळां मोगांत रिगून रुंदाय, लांबाय, उंचाय आनी खोलाय कितली ती समजूंक सगळ्या पवित्र केल्ल्या बराबर तुमकां बळ मेळटलें. आनी सगळे जानवाये परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी अळकतल्यात आनी तुमचे बरते वरवीं तुमी देवाचे सोपून बोतेंत भितर सरतल्यात. देवाचे उतर हें देवाचे उद्गार. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. जुआवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तो तयारेचो दीस आसलो आनी खेरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी खुर्सार उरो न जावं, ताचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर खुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तशें दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले. पूण जेजू शिपावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक भालो घेवन ताची कूस विधली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें पळयलें ताणेंच
तुमी विस्वास धरचे पासत ही गोवाय दिल्या, ताची गोवाय खरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणा. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचें एक पूण आड मोडची नात. हें उतर खरें जावच्या ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, आसपास विदलोल्याक ती पळयतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान भल्या आनी नेणटुवायेच्या काळजा जेजूच्या आमी जबाब दिता सगलीं. कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. भाव भयणीनो, आयज जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब आमी मनयता तेन्ना आमी उगडास करीत जाल्यार हीं उतरां हो तेर जेजूच्या काळजाचो आमी जायते पावटी केला. आनी हीं उतरां आमी जायते पावटी म्हणल्यान व्हडल्या नेणटुवायेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. जाल्यार जेजूचें काळीज कसलें? जायते पावटी आमी शिकल्या जेजूचें काळीज मोगाचें, जेजूचें काळीज काकलुतीचें, जेजूचें काळीज आमकां रेस्पेत मान दिता तसलें, जेजूचें काळीज आमचे चुरचुरे करता, आमकां बोगसणी दिता तसलें. जाल्यार हें जेजूचें काळीज आमचे सवें इतलो मोग दाखयता ही देवाची येवजण, हेंय आमी मानून घेतलां. आनी शुभ वर्तमानांत आमकां एकदम बरे भाशेन दिसून येता कशे भाशेन हो जेजूचो मोग म्हणजे देवाचो मोग जो जेजू सवें आमकां उगडापो जाता. जेजू म्हणल्यार देवाच्या मोगाचें एक मुखामळ. जीजस इज द फेस ऑफ लव ऑफ गॉड. जाल्यार हो देवाचो मोग आमचे सवें दिश्टी पडूंक खुद जेजू आमकां हें दाखयता. भाव भयणीनो, जेजूचो मोग आनी जेजूच्या मोगाचीं चित्रां आमकां जायतीं आसात. तातूंतलें एक चित्र तें सांडलोले शेळयेचें, जंय 100 मेंढरां आसलीं, नोय आसा तांकां सोडून एक सांडलां ताचे फाटल्यान हो गवळी गेलो आनी ताका आपल्या खांदार मारून हाडलो. आनी जेजू हो बरो गवळी जो एक पासून सांडलोली आसा ते शेळयेक सोदूंक वेता तसलो हें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार आसा. जीजस द गूड शेपर्ड म्हणटच तातूंतल्यान एक गवळीक मोग जेजू परजे सवें दाखयता. जाल्यार जेजून हेंय म्हणलेलें आसा मोगा विशीं, आनी खंयचोच व्हडलो मोग ना जावून एका इश्टान आपल्या इश्टा पासत जीव दिलो. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हो व्हडांतलो व्हड मोग म्हूण सांगलेलो जेजू आपूण तें खरेंच करून दाखयता जेन्ना खुर्सार ताणें आपलो जीव दिलो. आमचे पासत ताका पातोक ना म्हणटच ताका मरण फावो न्हू, ताका खास्त फावो न्हू. आमी पातकी, आमी परतून परतून पडटा, मनीस जात आमी, असोकताय आमकां आसा, बारीक मोठी जायतीं आमचीं पातकां परतून परतून तीं घडटात. जाल्यार एकेच पावटीन आमचो इश्ट जावन आनी आपल्या इश्टां पासत त्या खुर्सार ताणें जीव दिलो आनी हो मोग आमचे सवें उगडापो केलो. जाल्यार ह्या मोगांतल्यान आनी ह्या काळजांतल्यान कितें जाता? भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयलां जेन्ना जेजू मेलो खुर्साचेर तेन्ना पासून ताच्या कडवडांतलें रगत आनी उदक व्हांवलें. जेन्ना त्या शिपायान ताका भालो तोपलो, ताचे कुशीक भालो तोपलो तेन्ना ताचें रगत आनी ताचें उदक हें आमचे पासत एक देणें, 7 साक्रामेंतांची झर आमच्यान म्हणूंक जाता, वो ना जाल्यार हेर दुसरी कुरपा आमच्यान म्हणपाक जाता. पूण तेका कितेंय आमी म्हणूं, कसलोय आमचो नियाळ जावं, देवाचो मोग वो जेजूचो मोग मेल्या उपरांत पासून, एक मनीस कसो मेल्या उपरांत पासून आमचे पासत सदांच व्हांवता. जाल्यार भाव भयणीनो, ही परब आयज आमी करता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब. हें देवसांव जेन्ना सुरू जालें जेजूच्या काळजाचें, खेरीत भाशेन पापसाय पियू नवो हो पायस द 9 हें देवसांव हो ही परब आख्खे पवित्र सभेक, आख्खे युनिवर्सल चर्च आसा ताका जेन्ना दिता तेन्ना
ताचें खेरीत मोन ताणें उगडापें केलें. आनी तें म्हणल्यार पातकांच्या फारीकपणा पासत हें देवसांव आमी चालू दवरूंक जाय. पातक म्हणटात तेन्ना आमच्यो जण एकल्याची खासगी पातकां, खासगी चुकी तशेंच समाजीक चुकी ज्यो घडटात, आयज समाजांची वेगवेगळे तरेची वायट घडटा, ताच्या फारीकपणा पासत ही परब खेरीत भाशेन आख्खे पवित्र सभेक पापसाय पिवू नवो दिता. जाल्यार आयज आमकां फारीकपणाची गरज आसा काय? भाव भयणीनो, आमी आख्या संवसाराचेर नदर मारली जाल्यार आनी आमचेरूच नदर मारली जाल्यार आमी सदांच म्हणटले वय आमकां फारीकपण दिवपाची गरज आसा. कित्याक हो संवसार चुकलेलो आसा, मनीस जात चुकल्या आनी हे मनीस जातीन जायतें निसंटन केलां. जावं आमच्या सैमाचें वो खूद आपणाचेंच, मनशाचेंच, मनीसकुळाचेंच निसंटन करून उडयल्लें आसा. करपाक सोदताले घडये एक डिवेलपमेंट करपाक सोदताले, उदरगत हाडपाक सोदताले, जिवीत सोंपें करूंक सोदताले. पूण तातूंतल्यान तावन आमी जायतें वायट हाडलां आमकां खबर नासतना, आनीक जिवीत आनीक जोड केल्लें आसा. तर असल्या संदर्भान जेन्ना आयज ही परब आमी मनयता तेन्ना देवाचो मोग खुद देव, सर्वेस्पर देव आयच्या पयल्या वाचपान उलोवन सांगता, हांव मनीस न्हय आनी देखूनच मनशा भाशेन हांव राग काडचो ना, हांव तांकां खास्त लावचो ना. आदितान कशे भाशेन देवान हे परजेक मोगान सांबाळल्या, ताका वाट दाखयल्या, ताचो परामोस केला, हें सगळें हे आयच्या पयल्या वाचपान ओजियस प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमी आयकलां. जशें एका भुरग्याक आपल्या पोल्या शिंकोण दवरता, वेंगेन दवरता आनी आपलो मोग दाखयता, ते भाशेन देव म्हणटा हांवें हे म्हजे परजेचो केला, काकलुतीच्या दोरांनी ताका बांदला, म्हज्या मोगान ताका एके भाशेन बांदपासांनी बांदून हाडला. तर असले बांदपास, असलीं दोरां काकलुतीचीं जेजूच्या काळजांतल्यान येतात. आनी ही जरी तर आमचे सवें पावतलीं जाल्यार आयज भाग्यून पावलू एफेसकारांक चीट बरोवन सांगता ते भाशेन हो क्रिस्ताचो मोग सगळे जाणवायेन व्हड जाल्यार तो आमचे सवें दाखयल्लो आसा. आनी आमचे सवें दाखयल्लो आसा जाल्यार हो मोग घेवन आमी मुखार वचूंक, हो मोग घेवन आमी हो संवसार एके भाशेन रुपांतरावंक, ट्रान्सफॉर्म करूंक आमकां ह्या मोगाचे गोवाय कशें धाडल्यात. तर जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब जरी तर आयज आमी मनयता जाल्यार हें आमकां गरजेचें जाणा जावं की वय आमी ते गोवाय. आयज जेजूचें काळीज फकत चित्र काडून आमच्या घरांत दवरल्यार पुरो ना. आयज जायत्या जाणांच्या सगळ्यांच्याच घडी घरान जेजूच्या पवित्र काळजाचें, मारयेच्या पवित्र काळजाचें चित्र आसा. आनी जांच्या घरान हें चित्र आसा तांकां भासावणी आसा की तांकां देव आशिर्वादान भरता आनी तांच्या मरणाच्या वेळार तांकां पावता, फारीकपण दिवंक आमकां फावो करता. जाल्यार फकत चित्र लायल्यारूच जावचें ना. भाग्यून पावलू आमकां उगडास करता ते भाशेन ही देवाच्या गुटाची मांडावळ आमच्या जिवितांतल्यान तावन दिसती पडूंक जाय. देखूनच हें जेजूचें काळीज आमकां कितें करता. जेजूचें काळीज खरेपणी आमी जरी तर ह्या जेजूच्या काळजाची भक्ती करता, देवसांव करता आनी खरेंच जरी तर ह्या जेजूच्या काळजाचो आमी मोग आमच्या काळजांनी घेवंक सोदता जाल्यार तो आमकां रुपांतरायता, आमचें रुपांतर करता, आमकां ट्रान्सफॉर्म करता. म्हणजे आमचें जें वायट जिवीत आसा, पातकी जिवीत आसा तें सोडूंक आमकां फावो करता. दुसरे सुवातेर आमकां एक बळ दिता, पदवी दिता. म्हणपाक जाता ही एम्पावर्स अस. आनी हो एम्पावरमेंट, ही पदवी कित्याक? ही पदवी आमी भायर वचून दुसऱ्यांक बदलूंक, हो घायल्लो समाज जो आसा तो नव्यान बांदून हाडूंक, जें जेजूच्या कडवळांतलें रगत आनी उदक भायर सरलें आमकां जिवीत दिवपाक तें आमी जावं. तर जण एकलो आमी जेजूच्या काळजांतल्यान भायर सरलेलो हो रोगताचो थेंबो गाय, जण एकलो आमी हो उदकाचो थेंबो गाय जावंक जाता गाय. आमच्यान खुशी आसा गाय आमकां. आयज भाव भयणीनो, हे थोडेशे प्रश्न आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आसतना जेजूचें काळीज आमकां जरी तर फावो जालां, जेजूच्या काळजाचो मोग आमकां फावो जाला जाल्यार आमचें जिवीत बदलुया. जें कितें चुकीचें आसा तें समजून घेवया
आनी जण एकलो दुसऱ्यान सांगपाची गरज ना तूं हें वायट करता तूं तें वायट करता म्हण जण एकल्यान आमी समजूंक जाय हांव हें वायट करता हांव बदलतलो कित्याक जेजूच्या काळजाचो मोग म्हजे सवे आसा आनी हो मोग म्हाका बदलूंक ट्रान्सफॉर्म जावंक आदार दिता आनी दुसरे सुवातेर भायर सरुया पळोवया आमचे भोंवतणी कितल्या जाणांक गरज आसा ह्या मोगाची आयज कितलीं जाणां एकसूरपणान दीस सारतात आयज कितलीं जाणां एके भाशेन कश्टवल्यान थोड्यांनी संवसारान जीव सोंपोवपाक पासून आपली येवजण काडल्या कित्याक ह्या संवसारान रावपाक जायना तर असल्या सवें ही काकलुतीची दारां हे मोगाचे बांदपास जेजूच्या नांवान आमी जण एकल्यान पावत जाल्यार हो संवसार बरो जातलो तर ही कृपा आमकां मागुया आमचें काळीज जेजूच्या काळजाक एक करुया आनी ह्याच जेजूच्या काळजाच्या मोगांतल्यान जेजून आपणाचें मांस आनी रगत आमकां फावो केलां ते ह्या आल्ताराचेर उंडो आनी सोरो जेन्ना येवन जेजूच्या मांसा रोगतान बदलता तेन्ना आमचेंय जिवीत बदलुया आमी ट्रान्सफॉर्म जावुया आनी हे भाशेन आमकां दिल्ली पदवी घेवन जेजूचो वावर करूंक फुडें सरुया सगळीं उबी रावुया भावार्थ्याची मागणी आमी घडये आयज व्हडल्यान करची ना पूण इल्लोसो वेळ ओगीच रावून आमच्या मनान आमी आमची मागणी हाडटल्या आनी हें करता आसतना आमचो भावार्थ उखंड देखून सगळीं आमी आमचो भावार्थ उच्चारुया सतमानता देवा सुर पदवीदार स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभोवलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंच पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सुर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांचे मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवन कोण सासणाचें जिवीत आमेन ओगीच रावन इल्लोसो वेळ आमची सगळी मागणी आमी देवा मुखार दवरुया आनी हे भेटवणेन आमचीच भेटवणी करुया म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली महिमे आमच्या आनी आपल्या पवित्र सुबेच्या नांवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं भो मोगाळ बापा तुज्या प्रितीवन पुताच्या काळजाचो उतरां व्हरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दयेन मानून घे आमचे असोक्तायेक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकलुतीन आमच्या अपराधांचें बोगसणें आमकां दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया Oy, Hashem, Korufavo.
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसतना आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवडांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्कारांची पवित्र सभेक फुटली झर. सोडवणेचे झरीन संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विदलोल्या काळजान सोडवणणार सगल्या मनशांक आपयता. देखून आतां देवदूतां, भक्तां सांगाती, निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्दाचो गुटपोर गोठुया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवनपणा पूर्वी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. सर्वेस्परा, तुजे चाकोन्नी लिबेराताची काकूत कर. 1 वर्स फाटीं तुवें तिका आपोवन वेली.
जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तुज्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. भोल्या आनी नेंटवायेच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. आमी सगळीं जेजू सारकीं जावंक आमचें काळीज जेजूच्या हातान दिवया आनी बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतराक म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता. हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
बोल्या आनी नेंटुवायच्या काळजाची सुच्छा कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारके तुलबा काळजाची सुच्छा जातो आमचो मोग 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 कतावीन काळजा अंकवार मरेच्या जातो आमचे तारण बोल्या आनी नेटुकायच्या काळजाचे तुच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारके तुलबा काळजाचे तुच्या जातो आमचो मोग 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 पतावीन काळजा अकवार मरेच्या जातो आमचे तारण बोल्या आनी नेंटुवायच्या खालसा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारके तुलोबा खालसा जेजूच्या जातो आमचो मोग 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 कोतावीन खालसा अंकवार मारियेच्या जातो आमचे तारण बोल्या आनी नेंटुवायच्या खालसा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारके तुलोबा खालसा जेजूच्या जातो आमचो मोग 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 कोतावीन खालसा अंकवार मारियेच्या जातो आमचे तारण बोल्या आनी नेंटुवायच्या काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारके तुलबा काळजाची सुच्छा जातो आमचो मोग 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 कतावीन काळजा अंकवार मरेच्या जातो म्हजें तारण पवित्र काळजा जेजूच्या सुचरे आमचे कोर कतावीन काळजा अंकवार मरेच्या विनोद कोर आमचे पासो पवित्र काळजा जेजूच्या हांव तुजे पातयेता प्रार्थुया देवा आमच्या बापा ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारान आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं सैमा व्हरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भावा भयणां सवें तो खरेंच जियेता म्हूण ओळखून मोगान ताची चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सुत्राय दोची आयज सांजेर
भोव पवित्र संस्काराची भोजवण ह्या भोव पवित्र काळजाच्या दिसाक सांजे 7 वाजता जातली, 7:30 वाजता न्हय पूण आयच्या दिसाक 7 वाजता जातली. आमी सगळीं तातूंत भाग घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार. काळीज तुझे आयनोड उर्बेचे वारोय तुझी कृपा प्रित्या काळजांत मोच्या कोर कारिस्मोचे कोर तुझ्या